7.2. सेम देव बरो दीस दिवं आनी तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो योग घाल। आमच्या जिवितांत खेळाक खूब म्हत्व आसा। कित्याक काय म्हळ्यार खेळटकच भलायकी बरी उरता, आमच्या आंगाक बरो व्यायाम जाता, तशेंच शारिरीक आनी मानसीक तणाव पयस जाता। तर खेळाक लागून आमकां जायते फायदे जातात। पूण आयज काल कंप्युटर, इंटरनेट आनी टीव्हीक लागून भुरगीं भितर बसून रावतात। तांकां खेळा विशीं चडशी म्हायती ना। आमचे पारंपारीक जे खेळ आसात ते वेगळेच तरेचे आसात। मानसीक तशेंच शारिरीक उपयोग चड जाल्लो दिश्टी पडटा। आनी तेन्नाच्या काळार आमी पळयतात की सगळे आमचे जाणटेले घटमूट आसताले, घडये हाकाच लागून जाय। आयज आमी परतून ती याद करून घेवया, आमी फाटल्या यादींनी परतून वचुया। चलात तर आता गोंयचे कांय पारंपारीक असे खेळ आमी पळोवया। फातरांनी हो खेळाचो प्रकार घरांतलो जावन आसा। हो पावसात जेन्ना भुरग्यांक भायर सरूंक मेळना तेन्ना खेळटात। भुरगींच कित्याक, जाणट्याक लेगीत हो खेळ खेळूंक खूब आवडटा। ह्या खेळांत एकाच आकाराचे बारीक 5 फातर लागतात। हो खेळ कसो खेळटात तो आमी पळोवया। 5 फातर हातात घेवन हालोवन जमनीर उडोवप, मागीर तातूंतलो खंयचो एक फातर काडप। पयलीं काडिल्लो फातर हवेत उडोवप। हवेत उडयल्लो फातर सकयल पडच्या आदी खेळप्यान जमनी वयलो एक फातर मुठीत काडप आनी त्याच हातान हवेतलो फातर जिखप। अशे तरेन एक एक करून 4 फातर काडप। ह्या खेळाचे नेम आनी अटी अशे आसात। बारीक 5 फातर आसूंक जाय। फातर काडटना दुसरे फातर हालूंक फावना। खेळटना एकाच हातान खेळचे पडटा। तर हो खेळ तुमकां खूब आवडटलो आनी हो खेळ खेळपाक खूब मज्जा येता। अटक मटक हो एक आगळो वेगळो असो खेळा प्रकार जावन आसा। हो घरांत खेळपाचो खेळ। चड करून पावसात जेन्ना भायर भुरग्यांक वचूंक मेळना तेन्ना हो खेळ खेळटात। भुरगीं भोंवताडो करून बसतकीर सगळ्यांनी दोनूय हात जमनीर दवरप, तांचेच भितरले एकट्या खेळगड्यान आपकोशेन फुडें सरप आनी सगळ्या भुरग्याच्या बोटाक हात लावन एक पद म्हणप। अटक मटक चवळी चटक, चवळी जाली गोड गोड, जिबेक आयलो फोड फोड, जिबेचो फोड फुटना फुटना, डॉक्टर मामा उठना उठना, डॉक्टर मामा उठलो, जिबेचो फोड फुटलो। अशे पुराय पद म्हणून जातकीर निमणे ओळीतले निमणे अक्षर ज्या भुरग्याच्या बोटार येता ताणें आपले बोट मोडून धरप। अशे तरेन सगळ्या भुरग्याच्या हाताची बोटां मोडून धरप। अशे तरेन सगळ्या भुरग्याच्या हाताची बोटां सुटत वतात। पूण ज्या भुरग्याची बोट निमणे उरता त्या भुरग्याच्या हातार कुटली पडटा। कुटली कोणाचेरी पडपाक शकता। पद म्हणटा ताजेर लेगीत। हे खेळाचे नेम आनी अटी अशी आसात। वर्तुळ करून बसप, सगळ्यांनी दोनूय हात जमनीर दवरप, जाचे बोट निमणे उरता ताजेर कुटली घालप। विरांनी हो खेळाचो प्रकार घरांत खेळटात, चड करून पावसाच्या दिसांनी। ह्या खेळाक 9 वेदभर लांबायेचे वीर आनी 1.5 वेद लांबायेचो वीर तशेंच सरपट जमीन जाय पडटा। हे खेळाचे नेम आनी अटी अशी आसात। मोठवे वीर आडवे धरपाचे आनी तांचे मदीं लांब वीर लागता, तशेंच सरपट जमीन जाय पडटा। सगळे वीर क्रॉस आकारान धरपाचे। व्हडल्या वीराचेर एक तरी धाकटो वीर पडपाक जाय। जर व्हड वीराचेर ल्हान वीर पडले ना जाल्यार खेळपी बाद जाता। हो खेळ कसो खेळटात ते पळयात। हो खेळ खेळपाचे सुरवातेक वीर आडवे धरपाचे आनी तांचे मदीं लांब वीर घालपाचे, पूण तो उबो धरपाचो।
सगळे क्रॉस आकारान धरपाचे. हो खेळपाक गडी बी लागना. कोणेय सुरवात करपाची. हो खेळ खेळटना भुरग्यांनो सांबाळून, कारण वीर एकामेकाक तोपत हो भंय आसता. ह्या खेळा फाटल्यान एक अंधश्रद्धाय आसा. हो खेळ सांजे वेळार खेळपाक दिनात, कारण सांजे वेळार घरात लक्ष्मी येता तेन्ना हो खेळ खेळूंक जायना अशें मानतात. गुड्ड्याचो खेळ. हो खेळ चड करून चले खेळटात. ह्या खेळाक लागता ती खंयचेय शीतपेयाची बाटलेची गुड्डी. अर्द मीटर लांब बाजारी सूत. सुरवातेक गुड्डेच्या दोनूय बुराकांनी सूत घालप. सुताची दोनूय तोकां दोनूय हातांनी घट धरून घुंवडावप. दोनूय हातांनी सूत ओडप. उपरांत गुड्डी आपशीच घुंवत रावता, आरती परती घुंवता. अशे रितीन हो खेळ खेळटात. सुताक एक फावट पीड पडटकीच सूत आरते परते फिरता ते पळोवन सामकी मज्जा येता. कवचांनी. होय खेळाचो प्रकार घरातलो जावन आसा. ह्या खेळाक वेगवेगळ्या रंगाच्यो कांकणाच्यो कवच्यो लागतात. ह्या खेळाचे नेम आनी अटी अशी आसात. खेळाक बेबो नासता. सगळ्यांनी भोवताडो करून बसप. कवची काडचे पयलीं कवच्यो मिक्स करूंक जाय. हो खेळ कसो खेळटात तो आमी पळोवया. गोल बसले उपरांत तांचे भितरले एकट्या खेळगड्यान कवची काडप. कवची काडटना मतींत दवरची की कवची दुसऱ्याक दाखोवंक फावना. ताचे कुशीक बशिल्ल्यान वळखून ते कवचेचो रंग सांगप. जर दुसरो खेळगडो वळखुपाक असफल जालो जाल्यार कवची काडटल्या खेळगड्यान कवची कुशीक दवरप आनी परतून ताणेय कवच्यांनी मिक्स करप. ताचे उपरांत दुसऱ्या खेळगड्यान खेळप. असो हो खेळ. चड कवच्यो जमता तो जिखता. भुरग्यांनो हो खेळ जरूर खेळचो, पूण कवच्यो हाताक लागच्यो न्हय हाची जतनाय तुमी घेवची. आप्पड पापड. हो खेळा प्रकार घरात खेळपाचो. चड करून चलयो खेळटात. हो खेळ खेळपाची रीत सामकी सोपी. पयलीं सगळीं भुरगीं गोल करून जमनीर बसतात. तातूंतले एक भुरगें सगळ्या भुरग्याक हात फुडें करून ताळत जमनीर तेकून एकामेकाच्या वयल्यान हात दवरपाक सांगता. मागीर सगळीं हात एकामेकाचेर दवरतात. ते भुरगें आपलो हात ताचेर दवरता आनी आपल्या दुसऱ्या हातीर दवरून आप्पड पप्पड धर गे बेबी म्हजो कान अशें म्हणटा. मागीर हात ताच्या खांदार दवरता. अशें करून सगळीं आपलो हात एकामेकाच्या खांदार दवरून क्याव म्याव अशें म्हणून एकामेकाक हालयतात आनी मागीर तांच्या खाक्याक हात लावन तांकां एकामेकाक खातकुल्यो करतात. एकाद्रे भुरगे रडत तर हो खेळ हांसोवंक चड बरो, चड करून सामक्या माणकुल्यांक. ताबूळ फळें. होय खेळाचो प्रकार घरातलोच जावन आसा. ह्या खेळांत कमीत कमी 2 आनी चडांत चड 4 जाणां असतात. ह्या खेळाक ताबूळ फळे 2 रंगाच्यो 12 ते 13 गुलो, 4 ताबलां हे साहित्य लागता. हो खेळ खेळपाची रीत आमी जाणून घेवया. ह्या खेळात 4 ताबलाचेर एके वटेन दोनूय तोकां कडेन 2-2 फुलयो जाल्यार दुसरे वटेन 1-1 फुली आसता. हो खेळ दर वटेन 1 वा 2 खेळगडे आशिल्ल्या अशा 2 पंगडां मदीं खेळटात. खेळ खेळचे पयलीं दोनूय पंगडां मदीं ताबूळफळें दवरतात. दर एक पंगड आपले गुलो आपापले वटेंतल्या खणात एकामेकाच्या विरुद्ध दिशेन लायतात. मागीर 4 ताबलां मुठीत घेवन ताची पोतां जमनीर आपटून आपणाक जाय तशे गुण मेळोवपाच्या उद्देशान ताबलां 1-2 फावटी हवेत उडोवन जिखतात आनी मागीर ती जमनीर उडयतात. खेळाचे चालीक सुरवात जातली आनी गुली खणा भायर काडटलो जाल्यार पयलीं ताबल पडूंक जाय. पयले ताबल पडसर मेळिल्ले गुण धरूंक मेळना. ह्या खेळात आपली घूल मारूंक दिवप ना आनी दुसऱ्याची घूल मारप हाकाच चड म्हत्व आसता. ज्या गटाच्यो गुलो पटार उरतात तोच गट जिखता. ह्या खेळात लागपी ताबलां ही लाकडाची असतात. केन्ना केन्ना कोण्याच्या कांबीची ताबलां करतात. तर ह्या दिसांनी आमकां ताबलां दिसनात आनी हो खेळा प्रकारूय सामको नाचसो जाला. दोरयांनी. हो खेळ चड करून गिमांत खेळटात. 1-1.5 मिटराची लांब दोरी ह्या खेळा प्रकाराक लागता. ह्या खेळाक व्हडलीशी नेम वा अटी लागनात. खेळपाक सुरवात करतकीच मदींच खेळ थांबोवपाक मेळना. हो खेळ खेळपाची रीत सामकी सोपी. खेळगडो दोरी घेवन गोल घुंवडायता आनी पांयां पोंच्यान फाटसून माथ्यावयल्यान घुंवडावन मुखार हाडटा. खेळगडो खेळटना मदींच दोरी पांयाक घुसपून पडलो जाल्यार तो बाद थारता. डाव दुसऱ्याक वता. हो खेळ आयज काल भुरगीं खेळटना आमकां दिश्टी पडटा. रिंगांनी. हो खेळ मैदानाचेर वा मळाचेर खेळटात. हो खेळ भुरगीं गिमांत खेळटात. ह्या खेळाचे नेम आनी अटी अशी आसात. समान गड्याचे 2 पंगड. मैदानाचे 2 भाग करप. बाद जातकच दुसऱ्या पंगडाच्या फाटल्यान रावप. जिखतना म्हळ्यार कॅच धरतना रिंग सुटत जाल्यार गडी बाद जाता. हो खेळा प्रकार सामको सोंपो,
कोणी दोन भुरगीं वा गडे आपकोशीन फुडारी म्हूण रावतात. दोनूय पंगड आपल्या राज्यांत येतात. दोनूय पंगडांतले 2 गडी मुखार येतात आनी एकामेका कडेन 3दा रिंग उडयतात. तिसरे फावटी रिंग वता तो पंगड दुसऱ्या पंगडाक बाद करता. बाद करतना दुसऱ्या पंगडान रिंग जिखले जाल्यार त्या पंगडान पयल्या पंगडाक बाद करप. ज्या पंगडांतले सगळे गडे बाद जातात तो पंगड हारता आनी ज्या पंगडांतलो एक लेगीत गडो उरता तो पंगड जिखता. आयज लेगीत कांय भुरगीं आमकां रिंगांनी खेळटना दिश्टी पडटात. कबड्डी हाका हुतुतूय म्हूण आमी वळखतात. हो खेळ मैदानाचेर खेळटात. चले आनी चलयो खेळटात. ह्या खेळांत 2 पंगड असतात. घुरी घालपी खेळगड्याक दुसऱ्या पंगडा वटेनच्या घुरये वळीक स्पर्श करचो पडटा. घुरी घालतल्यान कबड्डी वा हुतुतू स्वर सोडूंक उपकारना. घुरी घालपी खेळगड्यान बोनस वळीक स्पर्श केल्यार त्या पंगडाक एक अदीक बोनस गूण मेळटा. हो खेळ 2 पंगडां भितर खेळटात. दर एक पंगडात 10 खेळगडे असतात. तातूंतले 7 खेळटात आनी 3 राखीव असतात. पंगडांतलो एक खेळगडो एकाच वेळार हुतुतू नाजाल्यार कबड्डी हो सूर धरीत आपल्या विरोधक पंगडाचेर घुरी घालता आनी आपल्या हाताचो नाजाल्यार पांयाचो वापर करून विरोधी पंगडाच्या खेळगड्यात बाद करपाचो यत्न करतात. घुरी घालपी खेळगड्यान बोनस वळीक स्पर्श केल्यार बोनस गूण मेळटात. खंयच्याय पंगडांतलो एक खेळगडो बाद जाता तेन्ना दुसऱ्या पंगडाक एक गूण मेळटा. जेन्ना एखाद्या पंगडाचे सगळे गडी बाद जातात तेन्ना लोण पडली अशें म्हणटात. त्याच वेळार विरुद्ध पंगडाक थारायल्ले चड गूण मेळटात. हो खेळ आयज लेगीत आमकां खेळटना दिश्टी पडटा. उबो खो खो हो एक मैदानी वा मळार खेळपी खेळ जावन आसा. चड करून चले हो खेळ खेळटात. खेळाक लागपी साहित्य कांयच ना. ह्या खेळाक लागपी नेम आनी अटी अशी आसात. वर्तुळांत दोग गडी उबे रावतात. धांवतल्यान खेळगड्याचे मदीं धांवप. खो गड्याच्या मुखार येवन रावप. खो दिल्या उपरांत निमणे आसता ताणेच धांवप. हो खेळ खेळपाची रीत सामकी सादी. वर्तुळांत एका फाटल्यान एक असे दोग जाण उबे रावतात. तातूंतलो एक बेबो आसता तर दुसरो धांवपी. धांवपी आपल्या धरचे पयलींच वर्तुळांत उबे आशिल्ल्याच्या मुखार रावन खो म्हणटा. खो म्हळें म्हणटकच तिसऱ्यान धांवप. असो हो सादो आनी मजेचो असो खेळ. हो खेळ भुरगीं आयज लेगीत आमकां खेळटना दिश्टी पडटात. मिलानी हो खेळ भुरगीं मैदानाचेर खेळटात. चड करून चलयोच हो खेळ खेळटना दिश्टी पडटा. वाटकुळीत 7 मिलां काडची पडटात. खेळप्यान लंगडी घालूनच खेळचें पडटा. खेळप्यान एकदांच खेळप. सुरवातीक कवची वा फातराची ल्हानशी कळपी पयल्या मिलांत उडोवप. खेळप्यान त्या मिलांत पांय दवरिनासतना मुखार लंगडी घालीत वचप. लंगडी घालीत निमण्या मिलांत पावतकीर भायर वचनासतना परत लंगडी घालीत येवप आनी आपली कवची घेवन भायर येवप. अशे तरेन एका फाटल्यान एक अशे सगळ्या मिलांनी कवच्यो उडोवप आनी कवची आशिल्ल्या मिलांत पांय दवरिनासतना खेळत रावप. अशे तरेन हो खेळ खेळटात. जर फातर वा कवची उडयतना मिलांत पडनासतना चुकून भायर पडली जाल्यार खेळपी बाद जाता. उपरांत दुसऱ्याक डाव मेळटा. बाद जाल्ल्या खेळगड्यान बाद जाता त्याच मिला कडसून खेळपाक सुरवात करप. जेन्ना एखाद्या खेळगड्यान पुराय मिलांत खेळून जाता तेन्ना ताणें खुरीस घालप आसता. उपरांत त्या मिलांत कोणेच पांय दवरप नासता. प्रत्येकान आपल्याच खुर्सार पांय दवरप. दुसऱ्याच्या खुर्सार पांय दवरल्यार तो बाद जाता. चड खुरीस घालपी जिखलो अशें मानतात. खुरीस घालपी खोशी आसता पूण ताचे फाटल्यान खेळटल्याक दुख्ख जाता कारण खुरीस ताचेर पडटाच अशें म्हणटात आनी खुरीस पडप म्हळ्यार ती हारूच अशें मानतात. हो खेळ खेळपाक खूब मज्जा येता. शिप्यांनी हो एक खेळ मैदानी जावन आसा. ह्या खेळाक लागपी साहित्य म्हळ्यार फातराची शिपी. ह्या खेळाक लागपी नेम आनी अटी अशी आसात. शिपी चौकनाच्या भायर पडपाक जायना. शिपी रेशेर पडपाक जायना. बाद जाता. शिपी चुकून दुसऱ्या चौकनात उडयल्यार डाव वता. तिसऱ्या आनी चौथ्या चौकनात दोन्ही पांय जमनीर दवरपाक मेळटात. सई चौकन खेळून जातकीर चौकनात उडयल्ले शिपयेचेर पांय दिवपाक जाय. पयल्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या चौकनात लंगडी घालून खेळप. बाद जाले उपरांत ज्या डावात बाद जाला ताणें जर दुसरे फेरीत खेळपाचे चुकयले जाल्यार तो परत बाद जाता. हो खेळ खेळपाक मज्जा येता पूण चड करून आदल्या काळार हो खेळ तिनसांजे खेळपाक दिनासली. लंगडी हो एक मैदानी खेळ जावन आसा. ह्या खेळात एक अट आसा. ती म्हळ्यार जर तर कोणी भुरग्यान पांय जमनीक तेकयला जाल्यार तो भुरगो त्या धावांतल्यान बाद म्हळ्यार आउट जाता. आमी पळयतली ती लंगडी घालून सर. लंगडी घालून खेळप म्हळ्यार आगळी वेगळी अशीच मजाशी. आपालिपा हो खेळ
सगळ्या भुरग्यांक आवडटा, जाका आमी हायड एंड सीक म्हणून वळखतात. हो खेळ मैदानी जावन आसा आनी हाका व्हडलेशें साहित्य लागना. बेब्यान आपल्या वर्तुळांत उबें रावप, दोळे धांपप, बाकीच्या गड्यांनी आडस आशिल्ल्या जाग्यार लिपप. लिपिल्ल्या भुरग्यांनी कुटूर यो म्हणले उपरांत ताणें ताका सोदपाक वचप. बेब्यान चड करून पयस वचूंक फावना, कित्याक तो जर चड पयस गेलो जाल्यार लिपिल्ली भुरगीं सहजतायेन टिपो घालतली. बेब्यान दुसऱ्या भुरग्याक टिपो घालूंक दिवप नासता. हो खेळ सामको सोंपो आनी सगळ्यांचो आवडीचो. आयज लेगीत कांय भुरगीं हो खेळ खेळटना आमकां दिश्टी पडटा. आठ्यांनी हो खेळ मैदानी जावन आसा. चड करून गिमांत सांजे वेळा खेळटात. ह्या खेळांत लागपी साहित्य म्हळ्यार सायकलीचे, स्कुटरीचे वा मोटरसायकलीचे टायर, 1 फूट लांब पडी वा रिंगायद्या रुंदायेचे पत्र्याचो आटो, 2 फूट लांब लायटीची तार. खेळाची सुरवात आटो वा टायर हातान धुकलून करप. खेळटना आटो वा टायर जमनीर आडवो पडूंक फावना. हो खेळ भुरगीं सर्ती लावन वा उमेदीक खेळटात. सुरवेक टायर वा आटो धुकलतकच तो पडचो न्हय म्हूण बडयेन वा सरयेन सांबाळचो पडटा. ज्या भुरग्याचो आटो जमनीर पडटा तो भुरगो बाद जाता. हो खेळ खेळपाक खूब मजा येता. खांब्यांनी हो खेळ खेळपाक मज्जा येता. जर तर 9 मेडी असल्यो जाल्यार त्या खेळाक 10 व्यक्ती खेळपाक जाय पडटा. सुरवातेक 10 जाणां मदीं रावतात. खांब्याक धरपाक बेगीन धांवतात. हाचें कारण म्हळ्यार जाका कोणाक मेड मेळना तो बेबो जाता. उरिल्लीं सगळीं भुरगीं खांब्याक घट्ट धरतात. बेबो भुरगीं आको माको तेल माको तेलकराचो डबो फुटलो तेल गे तेल अशें पद म्हणत खांब्याकडे घुवत रावतात. मागीर हेर जाणां ह्या खांब्यार सावन दुसऱ्या खांब्यार वतात. हो खेळ भुरगीं बरे तरेन आनी मजेत खेळटात. भुरगेच कित्याक जाणट्याक लेगीत हो खेळ खेळपाक खूब आवडटा. गड्ड्यांनी ह्या खेळा प्रकारांत 3 अशे मुखेल खेळ मेळटात. बोदो खेळ, कोयबा, मिलानी खेळ. आयज आमी ह्या खेळांतलो मिलानी खेळ पळोवया. हाका वाटकुळे सिमिटाचे गड्डे लागतात. ह्या खेळांत जमनीचेर समान अंतराचेर 3 मिलां म्हळ्यार 3 बुराक खणटात. दर एका मिलाची रुंदाय सुमार 4 इंच आसली तरी तळाची रुंदाय बरीच उणी म्हळ्यार 1 इंच आसता. ह्या खेळांत खेळगडो आपले गड्डे खेळत खेळत दुसऱ्या खेळगड्याच्या गड्ड्याक मोखून पयस जावणायतात. जो खेळगडो 3 मिलां भरून मेकळो जाता तो जैतिवंत थारता आनी जो शकना ताजेर हाड पडटा. हे हारीक ह्या खेळाचे परिभाशेत घुस अशें म्हणटात. हो खेळ खेळपाकूय भुरग्यांक आदल्या काळार खूब मजा येताली. गोयणेबाल हो खेळ मैदानाचेर खेळटात. ह्या खेळाक लागतात ती जित्या कोण्यान तयार केल्लो कोयणो आनी बाल. तर हांगा तुमकां दिसून येतले कशे तरेन कोयणेबाल करतात ते. हो खेळ खेळपाक 2 पंगड लागतात. ह्या दोनूय पंगडाक मारपी कोयण्याचो डाव आनी जिखपी बाल जिखप्याचो डाव ह्या नांवांनी वळखतात. सुरवातीक मळाचे मदीं जमनीक सुमार 4 आंगळां ते वेतभर अशी 3 खोलायेची आनी 2 इंच रुंदायेची चीर घालतात. तिका हूर म्हणटात. मारपी पंगडांतलो खेळगडो हुरीर आडवे बाल दवरता आनी बाल पोंचे खाचीत कोयणे घालून बाल खोले करून हवेत उडयतात. जिखपी पंगडांतले खेळगडी हे बाल वयले वयर जिखपाचे यत्न करतात. जर हे बाल जिखपी पंगडाच्या खंयच्याय खेळगड्यान वयले वयर जिखून घेतले तर मारपी खेळगडो बाद जाता. जर बाल जिखलो ना तर मारपी खेळगड्याक पयले जीवदान मेळटा. उपरांत मारपी खेळगडो हुरीत कोयणो बोटाच्या आदारान वा दुसऱ्या कोयण्यान उबो करता आनी जिखपी पंगडांतलो खेळगडो खोले केल्ले बाल जंय जमनीर पडला थंयसून ते हुरी वटेन शेवटून मारता. ह्या खेळाचे नेम आनी अटी अशी आसात. दोन्ही पंगडांनी सारकी गडी आसप. बाल सुमार 4 ते 5 इंच लांबायेचो आसप. बालाच्या दोन्ही कडो तोकाच्यो असतात. कोयण्याचो डाव आशिल्ल्या पंगडाच्या एकूच गड्यान खेळप. हो खेळ खेळपाक तुमकां खूब मजा येतली. लोगोऱ्यो हो खेळ मैदानी जावन आसा. एक गोल काडप आनी ताचे मदीं एकार एक कट्ट्यो दवरप. अ पंगडांतल्या एकट्या खेळगड्यान लोगोऱ्यो फाटल्यान उबे रावप. ब पंगडांतल्या एका खेळगड्यान बॉल घेवन शिमेर उबे रावप आनी मोके असो प्रश्न विचारत अ पंगडांतलो खेळगडो मोके म्हणसर ताणें ताका मोके अशें विचारत रावप. बॉल लागून लोगोऱ्यो फुटल्यो जाल्यार ब पंगडांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी पयस धांवप. ब पंगडान पयस पडलेलो लोगोऱ्यो एकठांय करप. पूण अ पंगडांतल्या खेळगड्यान ताका तशें करपाक सफल जावंक दिवप ना. अ पंगडान ब पंगडाचे फाटीक बॉल घेवन लागप आसता. ब पंगडांतले सगळे खेळगडी खेळून जातकीर अ पंगडाक खेळपाक मेळटा. ह्या खेळाक 7 कट्ट्यो आनी 1 बॉल लागता. ह्या खेळाच्यो नेम आनी अटी अशी आसात. एक खेळप्याक 3 चान्स असतात. बॉल हाताक धरून भोंवूंक फावना. बॉल मारून लोगोऱ्यो फोडप. बॉल पोटार तोंडार तकलेर मारप ना. फाटीर जांगड्यार भुजार मारलो जाल्यारूच बोव बोव म्हणप.
बॉल घेवन धांवन मारपाक मेळना. हो खेळ सगळ्यांचो आवडीचो. आयज लेगीत कांय गांवांनी हो खेळ आमकां खेळिल्लो दिश्टी पडटा आनी हो खेळ सामको उमेदीचो खेळ जावन आसा. लगोऱ्यो आमी खेळुया आनी गोंयकारपण आमचें तिगोवया. खेळ गोंय खेळया सांगातान खेळ गोंय मेळया माय मोगान खेळ गोंय गावया आनंदान खेळ गोंय सांगता काळजांतान सांचे सगळे मेळटाले गोंयडे ताल आमी खेळटाले निसरून सगला पडटाले पडोन रोखडे उठटाले केन्नाय तकली फोडटाले केन्नाय तिम्यो मोडटाले एकामेकाक ओडटाले इश्टागोत आमी गोडटाले खेळ गोंय खेळया सांगातान खेळ गोंय मेळया माय मोगान खेळ गोंय गावया आनंदान खेळ गोंय सांगता काळजान. तर आत्ता तुम्ही आमचे गोंयचे कांय पारंपरीक असे खेळ पळयले. तर हे खेळ आमी खेळचे परतून आमी फाटल्या तेंपार वचचे अशें म्हाका काळजांतल्यान दिसता. हे खेळ तिगोवन दवरपाची आमकां खूब गरज आसा. कंप्युटर, इंटरनेट आनी टी व्ही पासून पयस सरपाची आमकां गरज आसा. आमची भलायकी सांबाळपाची आमकां चड गरज आसा. तशेंच जे शारिरीक आनी मानसीक तणाव जो आयज काल आमकां दिश्टी पडटा तोय बी पयस करपाची आमकां गरज आसा. तर आमी हो खेळ सांबाळून दवरया आनी परतून एक फावट आदल्या तेंपार वचुया. देव बरें.